Like, subscribe and get notified. Cuncolim Union entered the finals of the United Trophy as they blanked São José de Areal 2-0 to enter into the finals of the United Club Telolim tournament at Rosary Church Ground, Nevalim on Wednesday. Cuncolim Union scored 1 goal each in both sessions of play. In the first session, Tushar Gaokar scored due to aerial goalkeeper error in the 25th minutes, while Aaron Fernandez scored in the 45th minutes of play. San Jose de Areal SC wasted many opportunities that came their way by either shooting into the goalkeeper's hand or off target. Matthew Fernandez of Cuncolim Union was awarded Man of the Match by Prakash Desai. The finals will be played on Easter Sunday 20th April 2025 between Nevalim Villagers Union and Cuncolim Union. आता तुमचे फायनल आसा ताचे उद्देश कितें दोन उतरां सांग. टोर्नामेंट मेळटा घडोवन हाडला युनायटेड क्लब ऑफ तेलावली. हाचो शेवटाचो खेळ जातलो 20 तारखेर आनी तितून बेडल्यात नावेली विलेजर्स युनियन आनी कुंकोली युनियन हे 20 तारखेर एकामेकाक दिसतले आनी फायनल्स दिसतोच 5 वरांचेर सुरू जातले. तूं लोकांक कितें सांगता? लोकां लागीं मागता येवन दोनी क्लबाचे मेंबरान येवन लोकांनी येवन सपोर्ट करचो. कोण जैतिवंत जाता ते पळोवया. तुका फायनल कशी जातले अशें दिसता? रंग कशें? फायनल म्हाका दिसता बरें जातलें आनी दिसा आमचो इस्टर संडे आनी फायनल आमचें बरें येतलें म्हाका गॅरंटी आसा बरें येतलें. ओके, थँक्यू, ऑल द बेस्ट. थँक्यू. आयची गेम तुका कशी लागली? बरी लागली. कित्याक लागून? कित्याक लागून आमगेले प्लेयर बरे खेळ्ळे. कितें बरें जालें तुमचें? आमगेले डिफेन्स स्ट्रायक आनी मातशें लेस आसलेले मातशें मागीर कमबॅक केलें. तुका तुजी गेम कशी लागता? आज तुका बरी जाल्ली. मातशें वीक आसलेलो म्हाका. कितले % अशें लागता तुका तुजें? 85. आनी कितें बरें जावंक येतालें ह्या गेमींत? आनी बरें करून खेळपा मातशें हें जाल्लें. तुजे फ्युचर्स प्लॅन्स कितें आसा? आतां कितें करूं? अजून कांय ना. आतां हे धाकल्या भुरगे खेळपाक येतात न्हू, तांकां तूं मॅसेज कितें दिता? तांकां अशें करून मुखार येवपाक फुडें सरपाक तांकां चान्सीस दिवपाक जाय. आतां थोडे व्हडले खेळटाय पूण तांकां भुरग्यांक चान्स दिवपाक जाय. कोणें दिवपाक जाय चान्स? आहाय कोणे ऑर्गनायझरान वो तुमचे सायडीन क्लब मॅनेजरान तेंच्यांनी चान्सीस दिवपाक जाय. ओके, थँक्यू. Watch on Herald TV.